आम्ही दवरल्या म्हजे बरोबर चीफ इंजिनियर आसा आणि जे सगळे आमचे JERचे रुल्स रेग्युलेशन्स जे पळयता ते बाय बेणी आसा. सगळ्यांत म्हत्वाची गोष्ट सध्या न्यूजपेपर आणि मिडिया काही गोष्टी पब्लिश करता आणि हांवें स्पश्टपणान 24 तारखेक दनपारां सांगिल्लें की ते ह्या विशीं पब्लिश करता आसतना स्टडी करा आणि मागीर पब्लिश करा. कारण त्या दिसा गोवन वार्ताचेर एक न्यूज आयिल्ली स्कीम आणि म्हाका दिसता आज जवळ जवळ 7 वर्सां जालीं ही स्कीम गोंयांतूच न्हय तर डिफरंट राज्यांनी चालू आसा. ते डिटेल मागीर तुमकां चीफ इंजिनियर जाय जाल्यार सांगतलो. ती हाका खातीर न्हय, ती HT म्हणजे सर्वसामान्य मनीस ह्या स्किमीत येत ना, ही पहिली गोष्ट. आता जे 1 ऑक्टोबर नंतर आमचे जे रेट्स हाडल्या ते अशे आसा. 0 to 100 युनिट्स ₹1.90 आशिल्ले ते फक्त आमी 5 पैसे वाडयल्या आणि 1.95 केल्या. ह्यातून सगळो गरीब लोक येता. 2.6% वाडल्या. तुम्ही LT उलयता? LTच्या हांव LTचे उलयता. सर्वसामान्य मनीस LT जाता. ST जे कितें आसा ते STचे मागीर तुमी विचारा जाय जाल्यार 101 ते 200 युनिट आसा ताका रेट आसा आमचो 2.80 तो जाला ₹2.90. ती वाडल्या 3.6%. पयलो स्लॅब जो आसा 2.6% वाडला. दुसरो स्लॅब आसा तो 3.6% वाडला आणि त्यानंतर 200 ते 300 201 ते 300 युनिट 3.95 3.7 to 3.90 201 ते 300 3.7 आशिल्लो 3.90 जाला म्हणजे 5% वाडल्या. 301 ते 400 युनिट ज्या कडेन मध्यमवर्गीय येता थंय 4.9 ते 5.15 ह्यातून 5% वाडल्या. आणि ज्या कडेन एबोव 400 दोज हू कॅन एफोर्ड इट 5.8 तांकां 6.2 6.9% वाडल्या. आतां म्हाका सांगा 20% ह्यातून खंय आयले? हो पयलो प्रश्न म्हजो. नंबर 2 आता जे कितें आसा हें ते LTचें टायम ऑफ द डे ह्या हेचेर वता आसतना HTत सुद्दां आमी बऱ्यो योगदान तांकां दिल्लें आसा. तांकां जें दिल्लें पयलीं जें 100% आशिल्लें तें आतां 80% जाला टायम ऑफ द डे. जे 120-30% आशिल्ले ते 120% जाला आणि जे 120 आशिल्ले ते 100% जाला आणि जे सोलर आसा ते 80% जाला. म्हणजे आता ह्यातूच सुद्दां आमी आजून वाडोवना. आता सगळ्यात प्रश्न येतलो तो स्मार्ट मिटर येतली. स्मार्ट मिटर आमी स्टार्ट करता डिसेंबराच्यान. ताका 3 वर्सांचो हें आसा पिरियड. 3 वर्सां दुसरें सरकार जेन्ना येतलें तेन्ना ताचेर डिसिशन घेवपाचें. सो हें सगळें जी आज न्यूज आयले पळय म्हाका दिसता खंय तरी उजा मुर्त अशें दिसता म्हाका. आतां आज सकाळीं येवन थंय बसलो तांकां काम ना धंदो स्मार्ट मीटर बसोवचें ना असो जाता ना. आमी डिसेंबराच्यान चालू करता. वी रिक्वायर्ड 3 आमी एजन्सीक जें काम दिलां ताका 2.5 वर्सां दिल्या. सो 6 म्हयने तरी एक्सटेंशन घेवया आमी. 6 म्हयने जर एक्सटेंशन घेतलें जाल्यार 3 वर्सां जाता. लक्षांत हाडात घेता. आनी 3 वर्सां तें एकीन मुखार जातलें हें आज तूं सांगूं शकना. हो पयलो प्रश्न. आमी सगळें तें एज पर रुल्स केलां पूण हे रुल्स करता आसतना सुद्दां आमी ज्यो गोश्टी कितें लोकां मुखार दवरतात त्यो सारक्यो आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी त्या हेतूंतल्यान दिलां. आनी टायम ऑफ द डे ही आज चालू ना. हें पयलीं पसून दिल्ली चालू आशिल्लें तांकां खबर ना आपा.
कितें काँग्रेसवाल्याचे हातूंत चालू आसा तें काँग्रेसवाल्यांक खबर ना. कितें हांगाच ते आंदोलन करता थंय वचून आंदोलन करा म्हण सांगा. कितें कित्याक कितें येवप कित्याक कितें घेवप स्टडी करप नासतना हांवें तांकां पयरूच सांगलां मातशें स्टडी करा आनी म्हजे विशीं कितें उलयतना विचार विनिमय करा म्हणून. म्हजे सब्जेक्ट हांवें याद आसतलें 8 दिसां पयलीं सांगलां म्हजेर कितें उलयल्यार जाता पूण मातशें स्टडी करा. कारण आमी स्टडी केले शिवाय हांव केन्नाच कित्याक कितें उलयना. आनी हांवें हो स्टेटमेंट दिला स्टडी करा तुमी कितेंय काडा म्हजेर पूण स्टडी करून म्हजे कडेन या. उगीच कोण सांगता कित्याक कितें उलोवपाक कित्याक कितें करून लोकांक पेटोवन घालप आनी इंजिनियरां वचून घेराव घालप हेचो अर्थ तुमकां कोण पळोवचें ना. इंजिनियरांक घेराव घातलो म्हणून आमी भिना. हांव तरी भिवपी न्हय. असले खूब घेराव पळयले हांवें म्हज्या लायफाक. कितें नंबर प्लेटी वेळारूय पळयले म्हगेले पुतळे जवळ शेवट चीफ सेक्रेटरीन कितें रिपोर्ट दिला ऑन दॅट हेंय सगळ्यांक तुमकां खबर आसा. प्रेसाक खबर आसा विजिलन्स डिपार्टमेंटाक खबर आसा सगळें आसा. कितें नंबर प्लेटी वेळार शेवट कोण तातूंत आशिल्लो नंबर प्लेटी वेळार तेंय तुमकां खबर आसा. सो ह्यो ज्यो गोश्टी आसता पळय त्यो कोणाची तरी इमेज कंप्लिटली डावन करपाक एक तर ऑफिसराची आसतली नाजाल्यार पंचायती आसतली. हे इतलेंच ह्या जे ओपोजिशन पार्टी आसा पळय इन नॉटशेल हो जो टायम ऑफ द डे स्कीम आसा ती एलटीक ना नाच जाल्या गोंयांत नाच जाल्या अजून पासून चालूच ना ती. आणि करचेय ना. स्मार्ट मिटर कंप्लीट जाले नंतर दुसरें जेन्ना सरकार येतलें तेन्ना ताचेर विचार विनिमय जावपाचो. करपाचें ना कितें दुसऱ्या सरकारान ठरोवपाचें. हे सरकार एट दीस मोमेंट ह्यो गोश्टी कांयच करचे ना. पळयना सोगोनी म्हाका मागीर तुमचो प्रत्येक प्रश्न हांव आन्सर दिता. कितें सो ह्यो ज्यो न्यूज आसा पळय आनी हांवें त्या दिसा स्पेसिफिकली सांगलां तुमच्या एका वार्ताहरान गोवन वार्ता हें हाडलां ताचेर स्टडी करा. आमकांच लागली 2 वर्सां स्टडी करपाक ताचेर बरयलां आमी सुद्दां अशें काडलें आनी काडली जीप लायली ताळ्या करूना. आमी 2 वर्सां स्टडी केल्या. सगळे डिपार्टमेंट जे आमचे ऑफिस आसा डिव्हिजन ऑफिस तातले डिटेल आमचे चीफ इंजिनियर आपल्या कडेन घेवन ताचेर विचार विनिमय करून JERCक आमी फॉरवर्ड केला. आनी त्या नंतर ह्यो गोश्टी जाल्या. आनी टायम ऑफ द डे हें आतांचें न्हय हें सगळ्या राज्यांनी चालू आसा. काडा आनी पळया ही राज्य खंयची त्या राज्यांत कोण आसा संघ प्रदेशाक कोण 5 वर्सां मुख्यमंत्री आशिल्ले हें सगळें ताचे वयल्यान तुमकां कळटलें. उगीच येवन थंय फटाशो मारले म्हणून जायना. फटाशो मारच्यो ह्या दिसांनी दिवाळे आहा फटाशो मारले म्हणून कांय ना. कितें आता विचार तुका कितें जाय तें. सर एक क्लॅरिफिकेशन फक्त आता तुम्ही 20% म्हटलं तुमच्या स्टेटमेंटात. हांवें 20% स्मार्ट मिटर चालू जातकीर तांचें हें आसा पूण ताचेर स्टडी करपाक जाय म्हणून सांगला तुका हांवें हो कार्ड व्हिडिओ आनी पळय ताचेर स्टडी करपाक जाय आनी तुमी स्टडी करा म्हणून सांगला हांवें तुमकां. तुम्ही स्टडी करा म्हणून सांगला. आनी स्मार्ट मिटर आमचे डिसेंबराच्यान चालू जातले म्हणून सांगला. केन्ना कंप्लीट जाता ते ना स्मार्ट मिटरा वयल्यान आयला. तूं खंय तरी गडबड करपाक सोदता आजूय परत गडबड करपाक सोदता. सो नाका आशिल्ले प्रश्न विचारनाका. हांवें सगळी क्लॅरिफिकेशन तुमकां दिल्ल्या. सगळे आशिल्ले म्हाकाय खबर आसा आनी हांव कितें उलयलां तेंय म्हाका खबर आसा. कारण ही न्यूज सकाळी फुडें आयल्या ही पळय ही न्यूज. अरे बाबा ह्या हेचे वयल्यानूच इश्यू आयलो तो. रेकॉर्डाचेर हांवें रेकॉर्ड केलो न्ही तुमी. हांवें कितें उलयलां हांवें जेन्ना टायम ऑफ द डे LT विशीं हांव उलोवना. LT विशीं हांव उलोवच ना. कार्ड आनी पळय कार्ड बरें दाखय मरे तूं. LT हो शब्द घेतला जाल्यार दाखय म्हाका न्ही. LT आनी XT हातूंत कितलोसो फरक आसा आनी दाखय म्हाका व्हिडिओ. देन आय वील एक्सेप्ट एंड आय वील से सॉरी. हांवें जर म्हटलां जाल्यार हांवें म्हणूं ना LT हो शब्दच येवना थंय. ऑल दीस वॉट वी स्पीक टायम ऑफ द डे इज XT in Goa.
सो 20%. आणि हो 7 वर्सां चालू आसा ST टायम ऑफ द डे. आता नाही, लक्षात हाडा मातशें. आणि वयल्यान आमी कमी केल्या. आणि तुमकां आमी कमर्शियला पळय विचारले, कॉमन मॅनाक विचारले. यू रिमेंबर यू सेड आपूण कॉमन मॅना ना म्हणून सांगला आमी तुमकां. कॉमन मॅना 2.5% वाड म्हणून सांगल्या. ही पळय ही 2.6%. काडा मातशें सगळो व्हिडिओ आतांच हांव येना जाल्यार तुमचे कडेन आसा जाल्यार आयकून सगळें आमचे इंजिनियरा आयकून ऑक्टोबरांतल्या LTचे ऑक्टोबरा येतले. LTचे ऑक्टोबराचें बील 1 तारखेपासून चालू जालें. रिव्हिजन. हाय टेन्शन ते वेगळे. आय एम टॉकिंग ऑन ओनली LT. तुमकां हाय टेन्शनाचेर कितें विचारपाचें आसा? चीफ इंजिनियर बसला आयकता. चीफ इंजिनियर हांगा बसला. हाय टेन्शनाचेर जर तुमकां कितें विचारपाचें आसा यू जस्ट आस्क इट. सो जस्ट वन क्लॅरिफिकेशन. तुमी आतां कितें उलयला एक्सप्लेनेशन दिला. सो तूं ते 20% म्हणटालो डिस्कावंट कितें म्हणटालो पळय ते सकाळच्यान सांजे रातचे मागीर तुका विचारलें 12 मागीर पाबूय ओपन आसता तेका कितें तूं खूब विचारतालो पूण हांवें तुका आन्सर दिवना ताका. काड आनी पळय. तूं खूब विचारलो म्हाका. हांव ना म्हणना. तुवें विचारलें म्हणटकीर हांवें आन्सर दिलें तुका. आय एम नॉट गिवन. आय टोल्ड यू टू स्टडी. काड मरे. ना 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 हांव काय करूं. लोकांक त्रास जाले. लोकांक त्रास तुमी कित्याक कितें दिले नंतर वगीच आपले हात ते आयजना मूर्ख मनीस. मागीर कशें तर अरे एका न्यूजाचेर ते थंय येता. आमचे चीफ इंजिनियर ऑफिसार येता. थंय एक 50 पोलीस रावता. हे सगळे लॉस कोणी केले? तुमचे रॉंग न्यूजान गेले ते. अरे ऑफकोर्स हांव सांगता रॉंग न्यूजान गेले. LT नाच जाल्यार LTचेर हांव उलोवंकच ना. कार्ड आनी दाखया म्हाका. LTचेर आसा जाल्यार आतां न्हय मागीर दाखया. पत्रकार परिशद आसतना सांगूं नाका. मागीर दाखया म्हाका. सर हांवें तुका सिंपल प्रश्न विचारलेलो लायटीची बिलां केन्नाच्यान वाडटली फ्रॉम दे यू. ताचेर हांवें सांगलें तुमकां ऑक्टोबर 1 तारीख म्हणून सांगलें. तुमी तितून म्हाका डिस्कावंटाचेर उलयले ना. तुमी टायम ऑफ द डेचे विचारले पेपराचेर हांव उलयना. अरे बाबा तूंच उलयना. ते खूब ग्रूप आशिल्लो तो. ऑल पीपल वेर टुगेदर. तातूंत तुमगेलो गोवन वार्ता कोण असेल तो काड मरे. COD मिटरिंग करता पळय तुमी. COD मिटरिंग आतां तूं म्हणटा डिवायड रेट ऑक्टोबराचो लागतो. आन्सर तो दितलो. ST लायनीचे कितें विचार म्हाका. LT लायनी विचार. ST लायनी यू आस्क इट. What is the method you will use? Okay, you answer that. The method to check consumption of power. See, it is in existence from 2015. Last 10 years, we are having TOD for industrial consumers. Industrial consumption. Yeah. So, MR, we come to know every half an hour what is the reading of this consumer. So that data will. They have that system for LT. What you will do? No, the LT नाच नाही प्रश्नच आहे ना. प्रश्न येणार नाही. LT आम परत तेच सरांन सांगला नाही. LT केना. LT येणार आणि हे सरकार LT करचे ना. कितें? TOD करचे ना. And you said you will be installing meters from smart meters from. स्मार्ट मीटर जातकी मागीर ताचेर आमी विचार. What is the logic to tell people to relocate your meters outside their house for ease of? That is a clause decided. If you are going for smart meters. This particular issue was decided in the meeting with JERC. आता ताचेर विचार विनिमय करून ते जर काढून भायर दवरपाक जाय. कारण खुबशे हेका जरी मीटर भितर असले जाल्यार आमकां चेक करपाक हे वचपाकूच जाय. स्मार्ट मीटर आयल्यार सुद्दां फाल्यां चेक करपाक वचपाकूच जाय. मेंटेनन्सा वचपाक जाय. लोकांच्या घरांनी कुत्रे आसता आनी कुत्रे कसले कसले आसता हे तुमी सगळ्यांक खबर आसा. बरोबर. तुमकां दिसना आमचो जो मिटर रिडर आसता तो जे चेक करपाक वता ताजे लायफ आमी सांबाळपाक जाय काय ना. सो आमकां तें करचें पडटा. व्हेरी इम्पॉर्टंट. But if somebody damages my meter outside the compound. म्हणजे त्या घराची हे जबाबदारी कांयच ना अशें दिसता तुका. रातचो कोणी करू शकता. तशें चोरी करता न्ही ताका कितें करता. These are all to be considered as a questions. कितें एक तर घरां बंद करून कितलेशेच लोक पिकनिका वता ताका तूं आनी हांव कितें करता.
वी कांट हेल्प कितें काही वचूंय नाका म्हणून सांगना वचूं नाका म्हटल्यार ते म्हणले तूं कोण सांग मी काय Sir, 6,80,000 consumers are out of that 6,45,000 meters are outside. So तिघांचा आमचा अजून प्रॉब्लेम आहे ना आणि as per the regulation meters should be accessible. It is not only for reading purpose. One is reading purpose. Second is theft purpose. Anytime our department, आमचे staff असो तो check करपाक आसता. Up to metering is our property. We need to go and check. Tomorrow फाल्यां supply ना जाल्यार आमकां call येता. We have to go there and ensure that supply is available at the meter. For that purpose, the meter should be outside. And out of 6,80,000, almost 6,45,000, more than 90% of the meters are already outside. And as per the regulation, they should have been outside. So now certain people who have not done this has to do it because of these two purposes. One is accessibility and second is regarding inspection, regular inspection or for theft purpose. So it should be outside. And out of 35, already 10,000 have already relocated. easy It should be accessible outside the house or outside the compound. It's I got no outside the house easy and accessible when the place. door is closed. ओके ते इन्व्हर्टर आता एक तुम्ही इश्यू काढला असेल ते काय प्रॉब्लेम असेल See, inverter आम्ही एक असोसिएशनाक DCCIक इन्वॉल्व केला 2-3 कॉन्ट्रॅक्टर्स 2-3 वेंडर्स सो मे बी नेक्स्ट वीक वी आर गोइंग टू हॅव अ मीटिंग and exact protection which is cost effective and giving a genuine protection. हे दोनों aspect कोण कित्याक protection खुबशे दिवपाक शकता but the cost will increase. So दोनोय so आमचे 4-5 स्किमी आसा contractors has given, vendors has given and some association. So we need to finalize it to make it effective and cost effective both. So that will be paid and all schemes and all. Yeah, because inverters, people are installing the inverter, Yeah. so they have to do a small modification for protection so that reverse power doesn't flow to our lines. So तुम्ही आई सगळे रिव्हर्स पॉवर सगळं लोयता पण आता या दिसांनी आम्हाला सगळ्यांनी पळयला जाल्यार बाहेरचे तुमचे सगळे वाली लांबल्या सगळे हे लागला ते कोण कित्याक करना जर सारकें सर बिकॉज यू आर सेइंग व्हाय आय एम सेइंग इज दॅट तुम्ही म्हणता रिव्हर्स पॉवर पण जेन्ना वाली सगळ्यो येता लायटीच्या खांब्याक कोणाक ते उरल्या काडपाच्यो वयल्यो आनी त्यो वायरी काडपाच्यो उरल्या थंय मॅक्झिमम वायरीचेर झाडां जाल्या म्हाकाय खबर आसा म्हज्याय कॉन्स्टिट्युएन्सींत ती जाल्या पूण ते लायव्ह वायर न्हय लाय भायर लायव्ह वायर खंय आसा तूं मातशें सांग आमी काडटा So कितें आसा तुगेले लायटी आमी पेटोवन दिना it is the same thing. When near my place, I had complained your engineer, your lineman also at Patim Power Station. But after the lineman came and the top he is telling unless the wire get cut and fall down on somebody, his action is not going to come. It is the way of the linemen how they are reacting. You can ask with my neighbor. My neighbor also had complained. And if you see the bushes is becoming on Where it is? working line, Kurka. So we will. These days- I had complained to the I had complained to the this. Okay, Yes. we'll Lineman also had So after this, you just give me a- not cut the bushes. just give me that name and this will I'll do it. send it to you tomorrow morning. सो फायनली लायटीच्या बिल वाढवलं कमी सामकें लेस वाडला नाही इतलें सांगना आता तुम्ही आयले म्हणून सांगना टायम ऑफ द डे फॉर HT लायन ऑल्सो वी हॅव रेड्यूस ते सांग HT लायनार कितले रेड्यूस जाल्ले Yeah. See, एलटीचे उलयता हांव LTचेर उलयत ना LT करूंकूच ना LT वाडले ते 5%. सामके गरीब लोकांक 5% आसा आनी जे वयले जे 400 वयले आसा ते 6.9%. म्हजे कडेन for पळय industry, टेबल there were 3 time slots. जाय Normal, जाल्यार मार normal hours, peak hours, and off-peak hours. Other- Normal hours, पहिले actually tariff 100%. आता ते 80% केला. So normal hours इम्पॉर्टंट डिसिजन peak hour normal hours म्हटलं morning 9 to 5 o'clock. कमर्शियल This I'm talking about HT 9 o'clock till 5 o'clock. The normal hours म्हणताले पहिले actually 100% tariff. It is now 80%. Now most of the production happens in the daytime. So for them they got a reduction of 20%. Now peak hours from 5 o'clock till 1 o'clock. It was 130, now it has become 120, 10% reduction. And from 1 to morning 9, 130 to 120. before it was 80%, now it has become 100%. During that time, the production and the consumption is also low.
So in all the slot, I would say there is a benefit for the industry. When we talk about HT, it is can we say it is for business people or something? What Industry. Off-peak is can be restricted. What is it? Off-peak it was before 80, now it is 100%. Those hours are from 1 o'clock till 9. Dr. Ketan Patikar. नाही मान्य म्हाका ताणें बरो स्टेटमेंटूय दिला. आय एप्रिशिएट हिज स्टेटमेंट. ताणें मनापासून तें उलयलां. ह्या बद्दल दुबाव ना. आमी युतीन आसा आनी मगो पक्षान सद्या डिसिजन ऑलरेडी मगो पक्षाचो अध्यक्ष उलयला. कोणी तिसरो मनीस उलोवना. मगो पक्षाचो अध्यक्ष उलयला. ते सगळ्या मावन आसा. No, but he has said. जालो हो म्हजो स्टेटमेंट. So you welcome his मगो statement? जो मगो पळय केतन पाटीकार इज अवर गुड वर्कर. हांव ताजे कडेन अजून बसून उलोवना. हांव स्वता ताजे कडेन उलयतलो. त्या बद्दल दुमत ना. नंबर 2 आमी युतीन आसा. युतीचो हे आमी निभावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. म्हाका दिसता प्रत्येकान जर तो एमडीत आसा जाल्यार फुडल्यो गोश्टी जेन्ना जातल्यो तेन्ना आमी उलयतले. पण जेन्ना तुम्ही हे सगळे म्हणटा तुम्ही म्हणटा मगो पक्ष बीजेपी बरोबर युतीन सगळे आसा तुमचोच पार्टी लिडर एक स्टेटमेंट करता इट इज नॉट एनडी पार्टी. तो म्हणटकीर आपणाक एनडी पार्टी नाही ताका दुखता न्ही तें काम करता. पार्टीन रावन करता. तशें सोडून दी. कॉन्फिडन्सान घेवंक ना म्हणटा तो आपणाक. अध्यक्ष उलयना. म्हाकाय खबर नाशिल्लें अध्यक्ष उलयतना. अध्यक्ष उलयले न्ही. सो समथींग इज देयर इनसायड न्ही. सो सगळ्यांक सांगून आमी ते मुखार वता. हॉट जाला म्हणटा तो आपण. मान्य. धमकी दिनाका तुमकां. हर्ट जाता तुम्ही समजयतले सर. डेफिनेटली हांव समजयतलो. पूण जेन्ना म्हजें कर्तव्य हांव सांगतलोच न्ही. सांगपाकूच जाय न्ही. हांव ताजे कडेन पूर्णपणे उलयतलो. उलयता आसतना कितें कितें संबंदीत इश्यू आसा ते तुमचे कडेन डिस्कस करूं शकना. तुमच्या पार्टीच्या अध्यक्षांचो स्टेटमेंट केला तेजेर तुम्ही तांकां जालें. तुमचे कडेन हांव कांयच डिस्कस करूं शकना. ताका सपोर्ट कर म्हणून सांगलें न्ही. तुमचे कडेन कांयच डिस्कस करूं शकना. ना मान्य म्हणजे तुमचे कडेन हांव ह्या विशयाचेर एट दीस स्टेज आय कांट So he डिस्कस. says I have high Because my MDP leader has said that. So he says I have high respect for Sunil Davdekar. course. And he can And I also got very high respect to Ketan. my respect आल्यार तूं इंडिपेंडंट असता. आम्ही उलट घातली. तो स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट आहा. तुम्ही आता युती आसा न्ही तुम्ही क्लेम कित्याक करना मगो क्लेम करता उलयन ताचेर आतां कितें ऑलरेडी दीपक कितें उलयलां पळय तें सद्या लायव्ह आसा. असं काय ना. आनी ताचेर तूं प्रश्न विचारलो फुकट. थँक्यू. च्या घेवया.